सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. जो सो शुभ वर्तमान अवस्पर्धा वळ 27 जावन 30 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 10 verses 27 to 30. मुझे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सस्नीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नाश जावचे नात. म्हज्या हातांतले तांकां ओडून काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सक्टां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत तावन तांकां ओडून व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. हांव आनी बाप एकच म्हणटा जेजू. बापा समें जेजू एकवटला आनी बाप आनी पूत पवित्र आत्म्या समें एकवटल्यात देखून त्रिएक देव म्हणून ताव आमी. त्या त्रिएक देवाचो आमी एकवटल्या तर आमकां लाभता सस्नीक जिवीत. हें जिवीत जोडूंक जेजू सरशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, हांगात आसल्या तुमी जायते पटी आयकलां जावं पुरो म्हजे विशयांत. तुमी सांगलां जावं की पुरो म्हजे विशयांत. ओ फादर जेरी कोणाचें आयकना. ओ फादर जेरी वडिलांचें आयकना. ओ फादर जेरी कोणें कितें सांगल्यार तो गण्य करिना. पूण हांव करतलो. 27 वर्सां पयलें सगळें हांव करतलो. कोणें सांगल्यार औद बसवा औद म्हणून करतलो. हर एकल्याच्या कितें म्हणटात ताकिदेक ह्या हुकमेक हांव तकले बगयतालो. पूण जेन्ना म्हाका 7 कळीस जालें उगडाप्यान जालें त्या दिसतावन हांव आयकतां एकल्याक. तुमकां तें बरें लागचें ना. एकल्याक मात्र आयकता आमकां कोण आयकना म्हणून. कोणाक आयकचे आमी? तुवें आनी हांवें मनीस जाल्या हर एकल्यानी कोणाक आयकचे? आयकतूं बापाक, आयकताच्या पुताक. आयका तुमी देवा बापाक सर्गींत हांव तो उलयला. आयकतूं बापाक, आयकताच्या पुताक. आयका तुमी देवा बापा सर्गींत. आतां बापाक पुताक आयकचे खंयच्या विशयांत? न्ही संवसारी गरजा विशयांत. मिसाच्या सुरवेर तुमकां सांगलें कोणाच्या पदवेकाल या कोणाच्या अधीन तुमी काम करता ताका तुमी आयका त्या संवसारी गरजांत. पूण बापाची खुशी करूंक वेताना कोणी तुमकां आड येता जाल्यार कोणाक आयकचे? देवाची खुशी करूंक वेताना कोणी तुमकां आड आयल्यार अडकळ हाडल्यार कोणाक आयकचे? आपोस्ताच्या कृत्यांत अवस्वर 5:19 सांगता. Acts chapter 5 verse 29. पेद्रू आनी जोआव कोणाक आयकचे म्हणटात ऐका. Acts chapter 5 verse 29. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जाप दिली. पेद्रूनी जाप दिल्या, धर्मदूतांनी जाप दिल्या त्या जुदेवांक, त्या श्रेष्ठ याजकांक, त्या काळाच्या पदवेदारांक कितें म्हणून? आमी देवा खाल जायचे. आमी देवा खाल जायचे. मनशांक न्हय. मनशांक न्हय. तुजे मोदें मनशांची हुकूम आसा, देवाची हुकूम आसा. कोणाक खाल जायचे? हांवें तुमकां एक कावन्सिलिंगान जाल्लें घडीत हांवें तुमकां सांगलें. एक चेडो आनी चेडू म्हणजे सरशीं येयल्लीं कावन्सिलिंगाक. रेजिस्टर मॅरेज तांणी जाल्लीं ती. पूण दोनीय पार्टीचीं, चेडवाच्या पार्टीचीं आनी चेड्याच्या पार्टीचीं ह्या काजाराच्या कितें म्हणटा लग्नाक ती विरोध आसली. पूण वडिलांनी तांकां कितें म्हणटा परवानगी दिवना तरी ही रेजिस्टर काजार जाल्लीं दोगांय. देखून दोगांय कितांनी कुटुंबाच्या चेडवाच्या कुटुंबाच्यानी चेडवाक भायर घाल्लें, चेड्याच्या कुटुंबाच्यानी चेड्याक भायर घाल्लें. आनी त्या दाळा ती आयिल्ली म्हजी सरशी.
फादर आतां आमी अशें हें काजार जाल्या रजिस्टर जाल्या आतां चेडूं म्हणाले म्हज्या आवय बापायनी म्हजेर शिराप घाला आनी चेडोय म्हणटा म्हज्या आवय बापायनी म्हजेर शिराप घाला आमचेर शिराप पडला आवय बापाय सो कितें करीसय हांवें सांगलें तुमी खरेंच एकामेकाचो मोग करनासात काळजाच्या गुण्यात तो सगळ्या काळजार मना सकते आत्म्यान तुमी एकामेकाचो खरोच मोग करनासात गी देवा आमकां वो मोग विश्वासी मोग तुमी खरेंच जियेल्यात गी म्हणी सर वय फादर म्हणाले हांवें सांगलें देवान तुमचेर आशिर्वाद घाला तर तुमच्या आवय बापाचो शिराप तुमचेर पडना भियेनाकात कित्याक देवानच म्हणा आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत 10:2 आनी 18 देवानच म्हणा वडोल बाबा स्टॅनीनी तुमकां सांगलें हे मनशान एक सुरेशचें बरें न्ही म्हणून देखून देवान कितें म्हळां आयका उत्पत्ती ग्रंथ 2:18 आणि सर्वेस्पर देव म्हणालो सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एक सुरू आसचें बरें न्हय देवान तांकां जोडी केलां तर कोणें मोडचें आवय बापायनी मोडूंक जायना याजकांनी मोडूंक जायना रेस्पेक्ट केल्ल्यांनी मोडूंक जायना भाव भयणी हांव कितें सांगू कुशी व्हरता म्हणून कोणाक आयकाचें हांगा देवान तुका दाखोवन दिला तुजो जिने सांगाती सांगातीन तुमी विश्वासी रावल्यात कोण अब्राम आनी सारा रावल्या बरी ह्या सदाच्या काळार इजाक आनी रेबेका सांगात रावल्या बरी या जाकोब आनी रेचल सांगात रावल्या बरी कोणाक आयकाचें देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सारकें दाखोवन दिता कोणायचें न्ही संवसारी मनीस कोणायचें आयकून दिता पूण जेजू म्हणटा म्हजे बोकरे म्हजे शेळयो म्हजे पाटलावदार म्हजे शीस म्हाका आयकतात म्हणटा आयका आयचो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 10:27-30 पर्यंत म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात देखून हांवें सांगलें मिसाच्या सुरवेर तुमी पोसल्यो मनजा ते कोणाचे आयकतात कोण गी तुमगेर आयिल्लो तुमचो पेटो गोंगता ताका आयिल्लो म्हणटा की तण बस वगीत बस म्हण तूं सांगताय सांगा तुवें पोसल्लो पेटो घरा आसा आनी कोण गी तुमगेर येताना तो पेटो गोंगता ताका या धांवून व्हरता थंड राव वगो राव म्हण तूं सांगता की आयिल्लो सांगता कित्याक तुवें सांगचें ताका सांगल्यार कितें जाता ताचें तो तुजें तो हें समजाल्यार तुमकां तुवें पोसल्लो पेटो तुका आयकता जाल्यार तुवें रसिल्ल्या देवाक तुवें आनी हांवें आयकचें की नाका आमी बेश्टे म्हळ्यार पळोवना रसनार तूं तुजें नांव जावं गांवान गांव रसनार तूं रसना तुजें नांव पवे जावं गांवान गांव देखून सांगा जेजू कितें म्हणटा म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात देखून तूं कोण आसा बोकरो ते म्हाका सांगनाकात तुमी संवसारी मनशांक आयकता जाल्यार म्हणटात न्ही ताजो चेला ताजो चमचा आयकोना तुमी आतां तुमी जेजूचे आयकोवच्या बदलाक देवाचे उतार तुमी स्विकार करच्या बदला संवसारी मनशांचे आयकता जाल्यार आमकां कितें म्हणटात ताजो चमचा आजो चेला म्हणटात की ना हांगा जेजू म्हणटा म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात तूं आनी हांव ताचे बोकरे वयतर ताच्यो शेळयो वयतर ताच्या हिंडांतल्यो आमी वयतर आमी कोणाचें आयकचें देखून हांवें तुमकां सांगलां उक्त्यान सांगलां परत्यान सांगता सगळ्या संवसाराक कळीत आसा हांवें म्हाकाच ताका समर्पीत केला कशें या नेण्ट्या बाळाक आत्तां सियनाक जेजू समर्पीत केलें तें बाळ कोणाचें आतां ताका समर्पीत जाल्यार तें बाळ कोणाचें तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सौम्य तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सौम्य हर एक दीस हर एक घडी गुणखाची सकत भोगता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सौम्य आमी ताचीं बाळां आमी ताचीं भुरगीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला
आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी पुता तूं कोणाचो डाडा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचें मम्मी हें तुमी सत मानतात वय तर खरेंच हांव म्हज्या बापायचो न्ही म्हज्या आवयचो न्ही म्हज्या आज्याचो आजयेचो म्हज्या कुटुंबाचो न्ही हांव म्हज्या सोम्याचो म्हूण तुमी स्विकार करतात वय तर आमी ताका आयकासय अपोस्तलाचे कृत्यांत 4:19 Acts chapter 4 verse 19 अनेक संदर्भार ह्या शिसांक त्या पदवेदारांनी त्या श्रेष्ठ याजकांनी त्या जुदेवांनी धरून बंदींत दवरून कैदी करून व्हरून तांची तणकी केल्ल्या वेळार जे शिस कितें म्हणटात ऐका पूण पेद्रून आनी जुआवन तांकां जाप दिवन म्हळें देवा मुखार खंयचे खंयचे सोमा देवाक आयकोनचे प्रास तुमकां आयकोनचे समावे देवा मुखार खंयचे सोमा देखून आजकाल तुम्ही पळयतात कोण भावार्थान घट आसात समाजाच्या खंयच्या कायद्या कानुनांक ते गुलाम जायनात कोण देवाच्या मोगांत आसात देवाचेर भावार्थ भरोसा खातीर विश्वास दवरून आसात मनशान केल्या खंयच्याच कायद्या कानुनांक ते गुलाम जायनात पूण आमकां असं विचारया आमी कितले फावटी गुलाम जाल्या आमी कितले फावटी कितल्या जाणां आमकां तकली बगयल्या पण फाटल्या 27 वर्सांत हांव धैर्यान सांगता ना महिमा देवाक अति उन्नती एकल्याक मात्र उरले सकड आमी समासम जेजू संगी आमी सकड समासम ना व्हडलो ना सिनियर ना आतां सिनियर आनी ज्युनियर म्हळ्यार कितें टिचरींनी विचारलें भुरग्यांक सिनियर आनी ज्युनियर हाचो अर्थ कितें वन हू इज नियर द सी इज सिनियर आनी वन हू इज इन द झू इज ज्युनियर म्हणालो कोण पळय दर्याक लागीं आसा वन हू इज नियर टू द सी सिनियर आनी वन हू इज इन द झू ज्युनियर पण जेजू सांगाता कोणी सिनियर ज्युनियर व्हडलो धाकटो हांवें सांगलां तुमकां कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत असलो भेद आसूंक नजो आनी हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां सारकें कळटलें असलो भेद केल्ले क्रिस्ताचे एकवटान नान म्हणटा देवाचें उतर कोलोसेकारां पयल्या पत्रां 3:11 Colossians chapter 3 verse 11 ह्या नव्या जिवनात आतां ऐका कालच आमी नव्या वाटेचे पटलावदार म्हूण आयकले न्ही नव्या वाटेचे पटलावदार म्हळ्यार कोण क्रिस्ताचे पटलावदार ताचे हिंडांतले बोकरे ताज्या हिंडांतल्यो शेळयो ताजी शीस आतां ऐका ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी सुदेव ग्रीक म्हणलो येना भेद ना जुदेव म्हणलो भेद ना सुन्नत केल्ले या करिनातलो म्हणलो भेद ना अनागरीक या नागरीक म्हणलो भेद ना सितियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो धनी गुलाम सितियान म्हणलो या स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना क्रिस्त सकडांक वळ्या न्ही देखून ह्या फुडें हांगा आसले तुमी 7 जाणां जाल्ली कसोले भेद आसा जाल्यार खाडा बांबयले ना एकाले सिनियर ज्युनियर ना सितियान आनी नागरीक स्वतंत्र आनी काले सुन्नात जाल्ले सुन्नात जायनातले कांय भेद ना क्रिस्त सकडांक क्रिस्त सकड आज देखून ह्या मनशान केल्ल्या खंयचे म्हणटात ककून म्हणटा आमी इंग्लिशान ती ककून म्हळ्यार केज म्हळ्यार काले तुका आनी पिंजरा म्हळ्यार गुड म्हळ्यार समजना तुमकां अर्ध्या गुड न्ही तुका आनी म्हाका आमकां पिशार केला जायते नमने आमच्या गुडांत आनी कुडांत धर्म जात कात सिनियर ज्युनियर शिकलो शिकानातलो न्ही ग्रेस्त दुबळो अंतले भायर ह्या फुडां क्रिस्त सकडांक क्रिस्त सकड एकलोच मागीर आमकां वेगळी आयकूंक मेळटलें क्रिस्त सकडांक सकुडां जेजूक सोदतात तर तूं कोणाक सोदता सकुडां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सकुडां जेजूक सोदतात तर तूं कोणाक सोदताय सकुडां शांती जोडता तर
क्रिस्तस सगळ्यांक क्रिस्तस सकड. पळया स्वता पळया पळयत पुस्तकान. आणि तो कसलो भेदभाव ना. देखून दौडवलं त्या बहिणीन आनीटान धैर्यान सांगले प्रेज द लॉर्ड फादर हालेलुया फादर म्हणटाना. तुमचे कुटाम बऱ्या अंत एकवटांत आसा, मोगांत आसता, शांती समाधानांत आसा. तुम्ही फादर जेरीची शिकवण आयकतात की फादर वय हांव आयकता म्हणालो काही. म्हजी शिकवण न्ही, फादर जेरीची शिकवण म्हण विंगड दवरी नाका. ते पवित्र पुस्तकाची शिकवण म्हाका आयका म्हणना तुमकां. हांगा म्हाका एक अवकाश दिला. ही सता हे मिस्तर एक गोट तुमकां उगडापे करूंक. ताका आयका. कोणाक आयका? आयक तुम बापाक, आयकताच्या पोता, आयका तुमी देवा बापा सर्गीत हांव तो उलयला. आयक तुम बापा, आयकताच्या पोता, आयका तुमी देवा बापा सर्गीत हांव तो. मार्काचो शुभ वर्तमान आवसवर 9:7. मार्क चॅप्टर 9:7. हे उतार म्हजें न्ही, हे उतार बापाचें. बापूस सांगता. कितें सांगता आयका. तितल्यार एक कुपान तांचेर दांपण घालें आनी कुपान तावन एक ताळो ताळो आयकलो. आयकलो. हो म्हजो मोगाचो पूत, हो म्हजो पूत, हो म्हजो मोगाचो पूत. ताका तुमी आयका. पळया न्ही कितें म्हणालो. हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. मोगाचो पूत, तांकां तुमी आयका. तांकां तुमी आयका. सांतांक तुमी आयका. शांतीनेक तुमी आयका. संवसारी पदवेदारांक तुमी आयका नाका. ताका देखून हांवें तें कांतार केला. कुपान तांचेर दांपान घालें, बापान तांकां आयकाशें केलें. कुपान तांचेर दांपान घालें, बापान तांकां आयकाशें केलें. मोगाचो पूत ताकाच आयका रे. कितें सांगता तेंच करा रे. मोगाचो पूत ताकाच आयका रे. कितें सांगता तेंच करा रे. ताका आयका. देखून जेजू म्हणटा म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखतां आनी त्या ताळो तो तुका वळखता. वय की न्ही. आता तुम्ही काम करच्या जाग्यार कोणाक तुम्ही आयकतात, कोणाचे तुम्ही आयकतात ते तुका वळखतात की ना. बऱ्यान वळखतात की ना, बऱ्या भाशेन वळखतात की ना. मागीर आनी हांगा जेजू म्हणटा कोण म्हाका आयकता तांकां हांव वळखता. जेजू तुका वळखता गे म्हण तुकाच तूं विचार. कोणेय वळखल्यार कांय फरक पडना भाव भयणी. फादर जेरी कितले फॉलोवर्स आसात, इतले लायक्स आसात, कांय फरक पडना. मिलियनी कोटी गटले लायक्स आसूं दी या फॉलोवर्स आसूं दी कांयच फरक पडना. तो तुका वळखता गे म्हणलें. सवाल कोण. तुम्ही कोणी म्हाका वळखनातल्यार कांयच फरक पडना. पूण जेजू म्हाका वळखला तर फरक पडटा. त्या दाळ जेजू म्हणटा ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगाचो पूत, ओ म्हाका मानवाला. मत्तेवाच्या वांजेलांत आवसो 3:17. मॅथ्यू चॅप्टर 3:17. आज तुवें आनी हांवें मानवाचे ताका आनी ताणें तुका आनी म्हाका आमकां वळखासे आनी त्या दाळा आमी ताज्या हिणांत आसा आनी तो तुका सरयता आनी तो तुका ददोशी करता. आयका. आनी तेदवा आकाशांत एक ताळो हे परी एक आयकलो. ताळो हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत, ओ म्हजो पूत, म्हाका चड म्हाका मोगाचो, चड मोगाचो. तो म्हाका मानवला. जेन्ना जेजू तुका वळखता तूं जाता जेजूक मोगाचो. जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगाचो, जेजू तूं म्हजो, जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगाचो, जेजू तूं. आमी ताका जदो मोगाचे. जेन्ना तूं ताका मानवालाय, जेन्ना तूं ताका आयकताय, जेन्ना तूं ताचें मानवाताय या स्विकार करताय. देखून आज ताजें उतार स्विकार करचें गरजेचें भाव. मी कितल्यो शिकोवणी आयकून आमी ताजें उतार स्विकार करिना जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां ताजे सो एकवट ना, संबंध ना, मात्र न्ही ताजो मोग तुका केदींकच मेळचो ना. हांव तांकां वळखतां
आणि ते म्हज्या फाटल्यान येतात आणि म्हाका वळखतात जाल्यार ते म्हज्या फाटल्यान येतात. म्हाका वळखनातले ते हेरा फाटल्यान वेतात. तरी हांव कोणा फाटल्यान वेता? जेजूक वळखले, संस्था वळखले, धर्म वळखले, वडिलांक वळखले, सभेक वळखले, सेवकाक वळखले. आज कितले फावटी हांवें तुमकां सांगलां, तुमचे मुखार पवित्र पुस्तक आसा, तुमचे मुखार सेवक आसा, तुमचे मुखार संस्था आसा, तुमचे मुखार जेजू आसा. कोण असो पटलाव तूं करताय? सेवक असो गी, या पवित्र पुस्तक असो मात्र गी, या का संस्था असो सांदो जावन संस्थो मात्र गी, या जेजू असो. जेजू खंयच्याय संस्थेचो स्थापक नाही. जेजू खंयच्याय संस्थेचो स्थापक जाल्यार तो देव न्ही. कित्याक देव खंयचे संस्थे, खंयचे धर्म, खंयचे सभा, खंयचे संघ घडिना. पण देव कशी व्हरता सर्वांनी सगळ्यांनी ताका वळखा जाय. ताका वळखुया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावया. ताका वळखुया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ता. येंसो जावन सा तुका आनी म्हाका आमकां बसयलेलें सस्नीक जिवीत जुवांसो वांजेला वस्वर 17:3. जुवांसो वांजेला वस्वर 17:3 हें जावन आसा तुजें आनी म्हजें आमचें सस्नीक जिवीत. बापाक वळखोवचें आनी ताणें धडलेल्या ताच्या पुताक वळखोवचें म्हणटा. ऐका, ते सासनीक जिवीत तें सासनीक जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां बसयलेलें तें जिवीत हें तुका एकल्याक, तुका एकल्याक, खऱ्या देवाक, खऱ्या निसा देवाक, आणि तुवें आनी पाठयलेल्या तुवें धाडलेल्या पाठयलेल्या जेसू क्रिस्ताक वळखोवचें. वळखोवचें. आज आमी सगळो संवसार वळखता, हांव धर्म वळखता, हांव संस्थे वळखता, हांव वडिलांक वळखता, हाका ताका हांका ताका वळखता, कांय फरक पडना. हांव आनी तूं खऱ्यांनी सुम्या सोडवंदाराक वळखता हांव म्हणलें सवाल. आनी ताका आमी वळखता जाल्यार म्हजे बोकरे म्हज्या फाटल्यान येतात. तेका 27 वर्सां हांवें सांगलें, घट्ट सांगलें, तो कोणाचें आयकना. तुमी कितले पटी म्हळ्यार म्हाका कांय फरक पडना. हांव कोणाक आयकता? म्हज्या जेजूक हांव आयकता. ताज्या फाटल्यान हांव आतां येता मात्र न्ही, ताज्या फाटल्यानच हांव आसा. ताज्या मुखल्यान फाटल्यान तो मुखल्यान वाट व्हरनूच वेता. ताज्या फाटल्यान आमी ताजो फाटलाव करूनच वेता. आनी ताका कितें आतां? हांव तांकां सासनीक जिवीत दिता. ताज्या फाटल्यान गेल्ल्यांक आनी संवसारी मनशा फाटल्यान गेल्ल्यांक सिमिस्त्रीचें जिवीत. तुमकां सासनीक जिवीत जाय गी या सिमिस्त्र्यांत जिवीत जाय गी म्हणल्यार तुमकां विचारा. आज साबार जाणांक संवसारांत जिवीत जाय, सासनीक जिवीत नाका. हांगासर आमी वावुरचें, तुवें आनी हांवें हांगा आयिल्ल्या हर एकल्यानी सासनीक जिवीत जोडिचें म्हूण. संवसारी जिविताक हांगा आमी मुखार दवरिना. तो मनीस खंयच्याय जाग्यार आसूं दी संवसारांत तो जियेता, कितें जल्माता, जियेता आनी मरता. जियेल्या, जल्मल्या, जियेल्या, दीस रात वावुरल्या, संवसार सांडून वेतेल्या, एक दे जल्मल्या, जियेल्या, दीस रात वावुरल्या, संवसार सांडून वेतेल्या, सकडांक सांडून वेतेल्या, सक्कड सांडून वेतेल्या. तें घट्ट धरनाकात, नास जावन वेचें. हांगा म्हजो फाटलाव करतल्यांक जेजू कितें बसयता? हांव तांकां सासनीक जिवीत दिता. सासनीक जिवीत दिता. देखून हांगासर तुमकां सासनीक जिविताक संबंद जाल्लें सगळें. वडोली आमी आयकलें न्ही गी, पेद्रून कितें म्हळें? सोम्या कोण आसोशी आमी वचोन तुजे कडेन आसात उतरां वाचती वळ जो असो बंजेर अवस्वर 6 वळ 7 आनी 8. जॉन 6:68. पेद्रून कितें म्हळें जेजूक? जॉन 6:68. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या, सोम्या आमी कोण आसरशी आमी कोण वचून आसरशी वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. संवसारी जिवीत जाय जाल्यार संवसारी मनशा आसरशी वचा.
आज जायत्यांक सासणीक जिवीत नाका. सासणीक जिविताची कांयच तांकां गरज पडना. कोण रेशन दिता, कोण मुस्तूर दिता, कोण खावंक दिता, कोण जेवंक दिता, कोण घरां बांदून दिता, कोण आमकां इल्लो जागो दिता. हें सोदून आसात तुमी. ते सासणीक जिवीत गी, ते सासणीक जिवीत गी. देखून संवसारी मनशांक, संवसारांत वावुरतल्यांक आनी हांगा वावुरतल्यांक आसचो फरक वो तुमकां बरें दिसचें ना. पूण ते सासणीक जिवीत न्ही, ते तात्कालीक क्षणीक जिवीत. वो संवसारांत ताच्यो वंदोन्यो जो हांचे पयलें पत्र वचो 2:15-17 सांगता. वो संवसारांत तरतल्यो, संवसाराच्यो वंदोन्यो अंतरतल्यो. मात न्ही दोळ्यांची पुसलावणी कितें आसा सगळी अंतरतली. ऐका 1 John chapter 2:15-17. ह्या संसाराक देखून ह्या संवसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला त्या नाकात. वस्तूंक तुमी बोला नाकात. जो कोण संसाराचो मोग कोण ह्या करता संवसाराचो मोग करता ताचे थंय ताचे थंय बापाचो मोग ना. ना, बापाचो मोग ना. देखून जेजूचोय मोग ना. तो जेजूचो पाटलावी करिना. संसारांत असलेले संवसारांत सगळे असलेले सक्कड म्हणजे रक्त मांसाच्यो रक्त वंदोवण्यो, मांसाच्यो वंदोन्यो, डोळ्यांची दोळ्यांची पुसलावणी, पुसलावणी, तशेंच तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत, जिवनाची पोकळ दौलत हे सगळे बापात हांव हे नाही बापात हांव न्ही. बगार संसारात हांव आयिल्ले. संवसारांत आयिल्ले संसार ओ संवसार आणि ताच्यो आनी ताचे वंदोवण्यो सर वंदोन्यो अंतरतात. अंतरतात. पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ बाळटा. देखून संवसारांत तुका हाडलां देवान खाली हांगा जल्मून वट जावन खावन जेवून पियोन माथावरो जावन मरोंक न्ही. वयगी वचो उद्देश की तुजो आनी म्हजो आमचो संवसारांत आयिल्लो. आज ह्या उद्देशा खातीर सरकार काम करता, ह्या उद्देशा खातीर समाज सेवा काम करतात, ह्या उद्देशा खातीर थोडे ह्या जाग म्हणले ते वावुरतात. पूण सपनाच्या जिविता खातीर वावुरचे कितले जाण आसात. आज समाज सेवा म्हणून हांव ताका बदविरोध न्ही. पूण ते मात्र गरजेचें न्ही. हें सड गरजेचें. सपनाच्या जिविताची वाट तांकां दाखोवन दिवचें गरजेचें. भाव भयणी, घरां कोणेय बांदून दिवेत, जागे तुमी उदारपणी दिवेत. जागो दिल्ले आसतना ताजो आत्म बचाव जालो गी. घर बांदून दिल्ले आसतना ताजो आत्म बचाव जालो गी. ताका इल्लें खावंक दिलें, जेवंक दिलें, न्हेसोंक दिलें, ताजो आत्म बचाव जालो गी. जेजूच्या एकवटान हाडून ताका जिवीत दिया न्ही. हांगासर आयिल्ल्या तुमकां कितें मेळटा? कितें मेळटा? जिवीत मेळटा. एका दिसाचें म्हूण, एका हप्त्याचें गी, एका म्हयन्याचें गी, एका म्हयन्याचें रेशन दिवन धाडटांक न्ही तुमकां. सदां काळ उरचें, सदां काळ बळचें जिवीत. आनी तेंचो जेजू बसयता. म्हज्या फाटल्यान येतल्यांक हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे ना. ताज्या फाटल्यान वेतले, ताका सत मानतले, केदींकच नाश जावचे नात. कूट नाश जावं पुरो पिढे वरवीं, कूट नाश जावं पुरो तुज्या अहंकारा वरवीं, कूट नाश जावं पुरो ह्या खंयच्याय दुस्माना वरवीं. पूण ताजो पाटलाव केल्ल्यांक, ताजो मोग केल्ल्यांक ससनाचें जिवीत. देखून हांवें सांगलां जीव न्ही, जीव सगळ्यांच्या कुडींत आसा हांगा. आनी सकट तुमी जीव वाचोवंक, जीव उरोवंक पळयतात. हांगासर आमी जीव उरोवंक पळयना, जिवीत तुमकां जोड दिवंक पळयता. तुमच्या कुडींत जीव आसता पर्यंत तुमी जिवीत जोडयेत. जीव भायर गेल्ल्या उपरांत जिवीत जोडूंक जायना. देखून ताणें सांगलें जीव आसतना मात्र आमी सोम्याक वळखून, सोम्याक आपणावन ताजे तावन जिवीत जोडयेत. मेल्ल्या उपरांत कितलेय ससना सोयश्यो मागा, कितलीय मिसां दिया, कितलेय तुमी कळ्ळें हाजेर बँडाचेर पुरशावाचेर वरां कांय जायना. म्हाका कालच अशें ध्यानार आसतना जेजून म्हज्या मतीक घालें, मेल्ल्या मनशाक मनीस मेल्ल्या उपरांत तुमची दिश्ट खंय आसता सांगा. मनीस मेला, कोणी तुमच्या कुटुंबांत मेला, तुजी म्हजी आमची दिश्ट खंय आसता? त्या मेल्ल्या मोड्याचेर आसता वय मू. पूण तो मनीस त्या मोड्यांत आसाय. देखून म्हाका दाखोवन दिलां थंय तो ना. हांवें केदाळ वयर पळोवचें. वय किनेंगी पळय, चिंत पळय, मेल्ल्या गडये तावन हरयकल्याचे दोळे थंयच. हांवें खाल थोड्यांचे हे स्टेटसार पळयले मरणाचे फोटो. आसा तो थंय. त्या मोड्यांत जीव आसाय, त्या मोड्यांत जिवीत आसाय, त्या मोड्यांत मोग या कितें म्हणलें आसाय कांय ना. पूण जीव आसतना आमी दिश्ट घालताय, जीव आसतना आमी एक हांसो दिताय,
हें गरजेचें. जिवीत जोडल्यार दितात, जिवीत नातल्यार दिनात. कित्याक समजना भाव भयणी. मेल्ल्या उपरांत तुका कांय ना. तुवें दिश्ट घाल्यार एक दिश्ट घालूंक येता ते कळली दिश्ट कांय ना. कित्याक त्या मनशान दोळे धांपल्यात. कोण आयला म्हण ताका तिका कोणी कितें दिलां म्हणून तिका. देखून तूं हो मातारो सरबेला म्हणलो फ्रांसीस म्हज्या कॉन्टॅक्टर आसा. सदां हांवें म्हाका मेसेज धाडटा आनी ताजे ताणें नटन केल्ले 2 आमच्या दायजी वडल्यार ताणें म्हाका काल विडियो धाडले. आनी तो म्हणटा निमाणे ताणें म्हणचे हळ्या हांव जीव आसतना कितें दिवंक आसा जाल्यार म्हाका तुमी हांव जीव आसतना दिया. कितें सांगूंक आसा जाल्यार म्हज्या विशयांत हांव जीव आसतना सांगा. मेल्ल्या उपरांत तुमी कांय सांगल्यार म्हाका दिसना, म्हाका आयकना म्हणटा तो. वय की न्ही. तुमी जीव उरोवंक पळयतात भाव भयणीनो. हांगासर आमी जिवीत जोडणेक पळयता आनी जिवीत कोणाक ताका सत मानतल्याक, ताका आयकतल्याक, ताचो पाटलाव करतल्याक, ताचो मोग करतल्याक. तो सासणाचें जिवीत बासयता, एका घडयेचें जिवीत न्ही. देखून हांवें तुमकां कंतार केलां जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उदारपणा तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उदारपण. देखून आज हे म्हाका ध्यानार जेजून दाखोवन दिल्या उपरांत हांव उक्त्यान हांव सांगता कोणी मेल्ल्या उपरांत तांच्या खातीर मागोवंक म्हाका आपयनाकात. हांव मागना, मागोवंक येना. जीव आसतना तुमच्या खातीर मागोवंक जाय जाल्यार सांगा, खंडीत तुमकां सांगा, आतां घेवन हांव मागता. ह्या फुडें कोणी तो जावं दी, कितलोय मोगाचो जावं दी, मेला तर ताचे खातीर मागोवंक म्हाका आपयनाकात मेल्ल्या उपरांत. बदलाक जीव आसतना येया, देवाचें उतर आयकून जिवीत जोडा. आनी तें जिवीत कितें जावन आसा. हांव तांकां सासणेक जिवीत दिता, सासणेक जिवीत दिता आनी ते केदींच नास जावचे ना. केदींच नास जावचे नात. ससनाच्या ससनाक सर्गींच्या राजांत त्या सुखाक. देखून हांवें सांगलां न्ही राज सर्गींचे देवा बापाचे पोरजोळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केलां आमकां देवान मोगान ते शाश्वत ते आमचे बेडार सर्वांचे. येया तेया तुमी वेसून काडल्यान भोगा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोगान. आनी मुखार म्हज्या हातांतले तांकां वण काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. हे पटी आमकांच आमी ताका समर्पीत केल्यार, आमी ताजी आस्त जाल्यार, ताजी गिरेस्काय जाल्यार म्हज्या हातांतले तांकां वण काडूंक तांकां ओडून व्हरूंक या काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. कोणें सांगलां? कोणें सांगलां? तरी कित्याक गळाय? कित्याक तडव तुमकांच आमी कोणाच्या हातांत घाला? कोणूच तुमकां वण व्हरूंक शकना. संवसारच्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानूना खंयचेच कांयच तुका ताजे हातान वण व्हरूंक शकना. देखून हांवें म्हाकाच म्हज्या जेजूच्या हातांत घाला. ताजे हातान वण व्हरूंक शकना. ना धर्म, ना जात, ना कोणी संस्थो, ना खंयची सकत ह्या संवसारांत विंगड करूंक शकची ना. कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका. कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका. कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो. जेजू भास दिता म्हजें तुमी ताका कमीट म्हणटा. आमी कमीट म्हळ्यार समर्पीत. संपूर्ण ताका तुमी समर्पीत जाल्यार तर जेजू म्हणटा म्हज्या हातांतले तांकां वण काडूंक तांकां ओडून काडूंक ओडून व्हरूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. कोणाय वरवीं जावचें ना. म्हाका वण वेला गी 27 वर्सां कोणाच्या हातांत पडलां. वण वेलाय. वण व्हरूंक तो सोदताय. तुमी वण व्हरतना म्हाका तो वयर व्हरता. ही म्हजी आस्त, ही तुमची आस्त न्ही. कोणाच्यानी वण व्हरूंक जावचें ना. तांकां म्हज्या आदीन केल्लो म्हजो बाप सक्तां प्रास व्हरतो. कित्याक बापान दिला. बापान ओपून दिला जेजूच्या हातांत. देखून हांवें सांगलां बापान म्हजो
मोग केला जेजून म्हजो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान दिल्लो तो जीव जेजूच्या हातान समर्पित केला आनी जेजून तो स्वीकार केला देखून जेजू म्हजो मोग करता हांव ताची आस्त हांव ताची ग्रेस काय आनी कोणाक हें भोगलां देखून बेस्टन्स न्ही तें कांतार वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरे जाय वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज पळया निंगी अशें जाय जें तुमची खात्री बावडताची विश्वासपणाची समर्पणाची ना कोणूच मदें येवंकूच ना आयल्या खात्री मदें आयिल्ल्या बरी तुजे मदें आनी सोम्या मदें कोणी आयल्यार खात्री मदें आयिल्ल्या बरी कितें आतां खात्री मदें आयिल्लें बापान ताच्या अधीन दिला देखून कोणूच आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां ओडून व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना पुतातांनी कोणाच्यानी ओडून व्हरूंक जावचें ना बापान सांबाळूंक दिला जेजूक देखून जेजून स्विकार केला बापातांनी ओडून व्हरूंक कोणाय वरवीं जावचें ना कित्याक हांव आनी बाप एकच कित्याक कित्याक कोण आनी कोण कोण एकच जेजू आनी बाप ते दोग न्ही ते एकच बापाची संपूर्णता आमी वचता कोलोसेकारां पयल्या पत्रां वचपा एक वळलो 19 कोलोशियन चॅप्टर 1 and verse 19 देवाची खुशी अशी जाली बापाची खुशी अशी जावन आसली की ताचे थंय जेजू थंय मात्र आपणाची सगळी संपूर्णता आपणाची म्हळ्यार बापाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची ऐकातात गी हे सत मानून घेतल्यार तुमकां कोणाचीच गरज ना भाव भयणी जेजू एकल्याचे शिवाय हे सत तुम्ही जर तर मानून घेतात तुका या म्हाका संवसारांत आसल्या कोणाचीच गरज ना कितें म्हणटा देवाचें उतार ताचे थंय म्हळ्यार जेजू थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची देखून बाप आनी पूत एकच म्हळ्यार अर्थ वो बापाची संपूर्णता पुता ते म्हणजे ते कोणा ते जेजू ते साक्षात बिडार करून आसा कोलोसेकारां पयलें पत्र आवसवर 2:9 कोलोशियन चॅप्टर 2 verse 9 कित्याक ताचे थंय मात जेजू थंय मात्र न्ही आनी कोणा थंय देखून आयच्या मागीर आयच्या पळय दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटलें जेजू भोंवतणी सर जाणांक आसलो लोक जेजू भोंवतणी सर वेळा काळ आसलो लोक जेजू भोंवतणी सर आंजू देवदूत सांता भोगतो आनी कोण तुमचे आसले पळय तुमचे आसात पळय तुमचे ते सकट ताचे भोंवतणी तुमकां कळटलें तुमकां इल्लें तरी चिंताप आसा जाल्यार मनीस जावन तुमी जल्मोन इल्ली तरी बुदवंत काय या तुमकां काले म्हणटात बूद आसा जाल्यार तुमकां आज बेगीन कळटलें आयच्या दुसऱ्या वचपांत कितें तें बाप आनी एकच वाचती वळ कोलोशियन 2 verse 9 कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात तरान बिडार करता कोणा थंय मरये थंय आसा गी मरये थंय आसा जाल्यार उतार काडणी म्हाका जुजे थंय जाकारी थंय एलिझाबेथ थंय या जुआंव थंय जुआंव बाप्तिस्ट जुआंव सवांजेला वसवर 1:9 सांगता न्ही जुआंव सवांजेला वसवर 1:7 ऐका संवसाराक उजवाड येवचो आसलो उजवाड तो न्हय आसलो म्हणटा जुआंव बाप्तिस्ट उजवाड न्हय ऐका देवान धाडलो एक मनीस आसलो ताचे नांव जुआंव बाप्तिस्ट हो मनीस साक्ष दिवंक म्हणून आयिल्लो आपणा मारिफात सोमेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशांत ऐका जुआंव बाप्तिस्ट उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हणून आयिल्लो उजवाड तो न्हय आसलो उजवाड जुआंव बाप्तिस्ट उजवाड जुआंव बाप्तिस्ट पवित्रात्मा जुआंव बाप्तिस्ट दैवीक मोग जुआंव बाप्तिस्ट देव नाही उजवाड तो नाही आसलो भाव बहिण बदलाक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो उजवाड कोण जावन आसा उजवाड आयला
संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला जेजू आयला सोडवोंदा जेजू आयला हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया गीत गावया आयच्या दुसऱ्या वाचपान तुका हांगा आसल्या जीव आशिल्ल्यांक आनी इल्लें हांवें सांगचें समजतल्यांक कळटलें मेल्ल्या सांता सांतिनीक मानाची गरज ना मेल्ल्या कोणाकच तुज्या म्हज्या आमच्या मानाची गरज ना जीव आशिल्ल्यांक तुज्या आनी म्हज्या मानाची गरज आसा मेल्ल्यांक साल्वार जाल्ल्यांक कोण मान करता तांकां मान सन्मान तांकां महिमा थंयसर खंयसर आनी तुजो मान आनी महिमा तांकां गरज ना भाव आज आमी जेजूक दिवचो मान महिमा सन्मान काण कोणाक तो फावो न्ही तांकां दिवन आज आमी अशें जिवन आसा देखून आज आमकां जिवीत ना सांगूंक धैर्य मेळटा मात्र आनी म्हाका हांगा पवित्र आत्मो हालोवन सांगूंक सांगता तुमी चिंता सरकार मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा आयच्या दुसऱ्या वाचप तिका वाचून काड रेवलेशन चॅप्टर 7 आनी ओळ 9 तावन 17 पर्यंत हें जातस वयर कितें बरयलां लेख मीत ना तितलो लोका समोर सारकें आयका हें म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार रेवलेशन म्हळ्यार उगडापणच्या बुकांत आनी आवाज 7 ओळ 9 तावन 17 पर्यंत वयर कितें बरयलां लेख मीत ना तितलो लोका समोर कितले लेख मीत ना तितलो लोका तुमी सतमानचे सांत कितले जाण आसात तुवें आनी हांवें ह्या संवसारी मनशांनी सतमानचे सांत कितले जाण आसात थोड्यांक तुमकां आसूं बरो 7, 8, 12, 20 वयमू हांगा कितें बरयलां तर ते सांत न्ही गी ते भाग्यवंत न्ही गी ते देवदूत न्ही गी ते आंज न्ही गी ते देवाच्या महिमेन भागीदार जाल्ले न्ही गी तांची वळख तुमकां आसा आजची गरज आसा ते कित्याक थंय पावल्यात हे सांत सांतिन्यो हे भाग्यवंत थंय कित्याक पावल्यात कोणाची वळख आशिल्ल्या वरवीं न्ही तुजे बरी म्हजे बरी खंयच्याय संवसारी मनशाची वळख दवरून ते सर्गाक पावोंक नात ते जेजूची वळख दवरून ते सर्गाक पावल्यात तुवें थंय पावायचें जाल्यार सांतांची वळख तुका आनी म्हाका आमकां नाका जेजूची वळख तुका आनी म्हाका आमकां आज निर्णय तुमच्या हातांत आसा हांव सांतां विरोध म्हणची ते नाका तुमकां सत्य दाखोवन दिवचें वाट दाखोवन दिवची ते थंयसर आसात लेख मीत नातलो लोकां जोम्यांत तेय आसात आनी आमी थोड्यांक मात सांत म्हूण कांय येवन हांगा तांचे कालें म्हाज्यो करंगी फोटो दवरंगी तांकां करनासा तांकां कांय फरक पडना भाव भयणीनो पण तशें करता जाल्यार तुमकां फरक पडटा ते थंयसर पावल्यात मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें शेळयेच्या रक्तांत नितळ जावन आनी हांवें आनी तुवें आमी थंयसर पावच जाल्यार आमी नितळ जायचे न्ही सांतांच्या रक्ता वरवीं शेळयेच्या रक्ता वरवीं समजता कित्याक आज म्हाका पवित्र एकदम हालोवन सांगूंक सांगता ना जाल्यार बदलावान येना भाव भयणीनो हें आज ही शिकोवन सगळ्या संवसारार उक्त्यान प्रसार जावं दी आनी ही सतां कळीस जावं दी ही सतां कळीस जावं दी ताचो परिणाम म्हजेर कितेंय आसूं न्ही म्हाका भिरांत ना कित्याक म्हळ्यार हें सत लेख मीत ना तितलो लोकांचो जमो कितें करता तांकां हें जातस कोणायच्यानी मेजूंक कोणायच्यानी मेजूंक जायना आनी तुमी हांगा मेजून दवरल्या थोड्यांक आनी मेजार दवरलां मेजून दवरलां मात्र न्ही मेजार दवरलां कोणायच्यानी मेजूंक जायना तितलो व्हड एक लोका समो हांवें देखलो जोमो लोकांचो जोमो हांवें देखलो तांतू आतां आयका तांतू सर्व देशा भासांचो खंयचो धर्म आसा गी सांगा खंयच्या धर्मा विशयांत उल्लेख केला गी ना बदलाक सर देशांचो भासांचो आनी जाती कातीचो तुका म्हाका आमकां मात्र गी हो जागो
संवसारांत म्हजो जागो सिक्वेरा कंपाऊंड, मिनेजर्स कंपाऊंड, पिंटो कंपाऊंड, थंय तुका आनी म्हाका आमचो म्हणलो तुगी कित्याक समजना भाव मयनीनो. तो जागो जाती खातीर न्ही, खंयच्या धर्मा खातीर न्ही, खंयच्या पोंगडा खातीर, संस्था खातीर न्ही, तो ताच्या परजे खातीर, ताच्या भुरग्यां खातीर, ताका वळख काडल्या, ताच्या हिणांतल्या शेळयां खातीर, बकऱ्यां खातीर ताचो पाटलाव केल्ल्या. हांवें सांगलें न्ही जेचो पाटलाव केल्ल्या खातीर ससनाचें जिवी तो जागो तांकां. सो जाती खातीर, सो धर्मासो ना सॉरी, तांतू स देशा देशाबासांचो भासांचो आनी जाती जाती खातीचो खातीरचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन धवे न्हेसल्लो पर आरबी बोशा, धवे न्हेसले पर आरबी न्ही ओ पाद्री सॉरी. ह्या नेणट्या भुरग्याक सियान नाका धवे न्हेसोन हांगा हाडले वयमू. पवित्र प्रसाद घेवंक येताना धवे न्हेसोन तुमी पयल्या कुंभाराची मुस्ताकी घालून येता वयमू. वखाल रेस्पेर येताना धवे न्हेसोन येता वयमू. मोरनाच्या हाका मातये पावच्या बदला पेटीचे दांगणे दांगच्या पयले तोंडार धवो तुवालो घालतात वयमू. मेल्ल्या मोड्याक धव्या वस्तुरान न्हेसयतात वयमू. ह्या गुटलायता वयमू. अर्थ कितें? अर्थ कितें? ते मागीर आयकोंक मेळटलें. धवे न्हेसल्लो लोक, धवे म्हळ्यार इसायाच्या बुकांत वचवर 1:18 सांगता, तुमची पातकां रक्तवर्णाची, तुमची पातकां तांबडी तांबडी आसल्यार ती धवी जातली म्हणटा. ऐका येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमा परी धवी जातली. पातकां तांबडी पूण पातकां नितळ जाल्या उपरांत तुजी मुस्तायकी धवी. हिमा बरी धवी जातली, ती रक्तवर्णाची म्हळ्यार पातकां आदान तुजी कितें म्हळ्यार सगळी जिनीत रक्तवर्णाची जाल्यार ती कापसा बरी धवी जातली. कापसा बरी धवी, हिमा बरी धवी. अर्थ कितें भाव भयणीनो? हांवें सांगलां वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार. वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार. थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान. थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो. हांग वस्तरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत. हांग वस्तरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत. धवे जाले नेसन ताचे, धवे जाले नेसन ताचे. धवी नेसन म्हळ्यार चिंते नाकात तुमी, ताका अर्थ आसा बेगीन तुमकां कळटलें. खेळदाळा आमी धवी नेसन न्हेसता न्ही संवसारांत. वेगी ऐका मुखार. तो लोक धवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन शिंयासना आनी शेळये समोर उबो आसलो. कोणा मुखार उबो आसलो? सरगार सगळो लोकांचो जमो सकट. तुमी पळय हांगा सलाम करचे, तुमी पळय हांगा मान करचे, तुमी पळय हांगा पुरसावार व्हरचे. सांत सांतिन सयत सर्गीच्या राजांत कोणा मुखार आसात? कसली नेसोन आसात? हातांत कितें घेवन आसात आनी कितें करनासात? ऐका मुखार. शेळये समोर उबो आसलो. शेळये समोर ही शेळी कोण? शेळये समोर उबे आसात सक्कड. आनी त्या शेळये मुखार आमी उबे आसच्या बदलाक कोण शेळये मुखार उबे आसात तांच्या फाटल्यान आमी उबे रावन शेळयेक मान करच्या बदलाक शेळयेक मान करतले तांकां आमी मान करनासा. पिशेपण. जागे भोंवून येतले तुमकां आतां 17 सोमार एकाडे, मंगळार एकाडे, बुधवार एकाडे जागे हप्त्याक एक जाग्यार भोंवून आसात न्ही तुमी. ही 17 तुमकां आज. तुमी कोणाक मान करूंक येतात, कोणाक महिमा दिवंक येतात. ते सकड त्या शेळये मुखार कितें करनासले? आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मान म्हणटाले. बोब मारताले ते. शेळये मुखार उबे रावन बोब मारताले. कितें म्हणून? तारण. शिंयासनार बसलेल्याक आमच्या देवात हांव. तारण येता शिंयासनार बसलेल्या हांव न्ही. शिंयासना मुखार त्या शेळयेक कोण जयकार करतात तांचे हांव.
सूख आसा जाल्यार कोणी एक क्लो बेरोन म्हजी सूख दाखय आता ह्या उतरांत. तुका म्हाका आमकां तारण येता कोणा तो न्हू सिंहासनाचेर बसलेल्या आमच्या देवातावन आमच्या देवातावन तारण शेळयेतावन तारण तुका येता शेळयेतावन. तुका तारण जाय जाल्यार त्या शेळयेक मान करा. आणि कोणती शेळी जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेले जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून. तारान देवातावन तारान शेळयेतावन. शियासना भोवती मलगडे आणि 4 जिव्या भोवती उबे असलेले सोमेस्त देवदूत शियासना समोर साष्टांग सरपडले. पळय देवदूती ताज्या भोंवतणी आसात. देवदूती साष्टांग पडटात. मलगड्या 4 जिव्या भोवती उबे असले सोमेस्त देवदूत त्या शियासना समोर साष्टांग सरपडले आणि देवाक आराधन कर म्हणाले. आणि दुतांक आराधन कर म्हणाले. देवाक आराधन कर आणि म्हणाले. सांता सांतिनेक आराधन कर म्हणाले. कोणाक आराधन कित्याक समजना भाव म्हण कित्याक समजना. तांच्या सांगाता मेळून आमी कित्याक आराधन करूं नजो देखून ताणें ती सगळी सीडी काडल्या. आजा सोवे देवदूता सोवे गावया आमी गीत उल्हासाचे आजा सोवे देवदूता सोवे गावया आमी गीत. हांव तुमकां आज उक्त्यान सांगता सारकें चीत दिवन आयका. हांव देवाक आराधन करता हांकां सगळ्यांक सांगाता घेवन आंजांक भाग्यवंतांक संता भक्तांक मलगड्यांक ह्या सिंहासना मुखार साष्टांग कोण पडोन आसात तांकां सगळ्यांक सांगाता घेवन सतान आनी आत्म्यान हांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचें आराधन करता. ही सूख तर तुमी सांगा. ही सूख वय तर तुमी सांगा. ते थंय आराधन करतात सत मानून घेवन हांगासर आमी धरणेर भुमीचेर सांगू नये. फिलिपिकारां पयल्या पत्रां 2:10 कितें म्हणटा. ह्या नांवा मुखार सर्गार आसले दिंबेर पडटले संवसारांत आसले दिंबेर पडटले पाताळांत आसले दिंबेर पडटले म्हूण सांगू नये. ते थंयसर दिंबेर आसात कोणा मुखार. हांगासर आमी दिंबेर आसा कोणा मुखार. आनी पाताळांत आसल्यांनी दिंबेर आसूंक जाय कोणा मुखार. आतां एका फिलिपिकारां पयल्या पत्रां 2:10 आनी 11. अशें ताणें कुशी वेली. अशें बापान कुशी वेली बागवाजय म्हूण बागवाजय फादर जेरीन कुशी वेली म्हणून चिंती नाका. म्हज्या बोल्सांतल्या काण हांवें कितेंच तुमकां दिवंक ना भिये नाका. कांय ना म्हज्या बोल्सांत तूं आलो एक सोडल्यार. बापान कुशी वेली बागवाजय म्हूण बागवाजय खालते जायचे म्हूण ह्या नावाक जेजू म्हणल्या नावाक हरी एक दिंबी सर्गी ऐकलेंगी बागवाजय म्हूण ह्या नावाक हरी एक दिंबी सर्गी आशिल्ली संवसारांत आशिल्ली आनी पाताळी आशिल्ली. म्हळ्यार अर्थ कितें तुमकां दिसना ते सर पडल्यात. आतां आयकोना तुमी हे मलगडे हे 24 मलगडे हे देवदूत कितें जाले त्या शेळये मुखार वय की न्ही. सत पळया ह्या नांवा मुखार सर पडटली. सर्गार आशिल्ली ह्या नांवा मुखार सर पडटली संवसारांत आशिल्ली ह्या नांवा मुखार सर पडटली. सत सोंपें स्पश्ट सुडाळ हरी एकल्याक समजोवच्या सारकें. आनी हे समजनातल्यार आमी मनीस न्ही. आज अशें देवाक जेजू बापा पुता पवित्र आत्मा महिमा जातीच जाल्यार सर्गत संवसारांत देवून येता बेगिनी पळया. पूण तो देवून येवचो आमी आडे येयला. कित्याक तुज्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो येवन बसता म्हणटा देवाचे. देवदूतांनी केल्ल्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर देव बसून आसता. देवाचें सिंहासन भांगाराचें न्ही. देवाचें सिंहासन तुजी आनी म्हजी स्तुती. देखून तो इसायाच्या बुकान आमी वाचता अवस्वर 40:3-21 Isaiah 43:21 कितें म्हणलें आयका. जी परसा हांवें म्हजे पसत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडटली.
तिकडे आसता पळया वैगिनीक पळया तुमी जाल्यार हें सत मानून घेवन पळया वैगिनीक ताजी तुमी कितली स्तुती करतात तितले तुमी हळू जातात सगळे तुमची कामां वेळार जातात मात्र न्ही तुमची भलायकी कशी तुमी जोडून घेतात पळया ते तुमच्या हातांत आसा पाटी हेच्या दुसऱ्या वाचपाक देवाक आराधन कन म्हणटले देवाक आराधन कन ते म्हणटले वैते आशीर्वाद आणि महिमा जाणवाय आणि उपकार स्तुती मान पदवी आणि बोळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक वळ्यान हे सगळें ताचें तूं मानून घेताय तो दिता तुका कितें तें आराधन कन म्हणाले वयते आशीर्वाद ताची महिमा ताची जाणवाय ताची उपकार स्तुती ताका मानी ताका पदवी ताका बोळी ताका आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक एका घडयेक गी अयो आमकां अवकाश मेळटना आमी इल्लें तरी करया न्ही गी ताका मान करया ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया पळय आनी देवाची उतर कशी आमकां वाटूक ती करता आनी की चड मान करूंक आनी की चड महिमा दिवंक आनी की चड ताका वाखाणणी करूंक आतां एका त्या दुवा अशें करतना ते दोवे नासलेले कोण म्हणून मालगड्या मदलो एकलो आकायसारता एका तेदवा मालगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारले दोवे दगले घाल आसात ते कोण ते खंय तावन आयल्यात पळय न्ही मालगड्या मदलो एकलो आकाश दिसता जुवांक दिसता ते दोवे नासलेले ते खंय तावन आयल्यात हांवें जाप दिली हांव नेना हांव धन्या संवसारांत आसा सायबा तूं मालगडो थंय सरकार आसाय तुका सगळें कळीत आसा हांव नेना पूण तूं जाणाय त्या तत्त ताका जाप दिता कितें म्हणून तवळ ताणें म्हाका सांगलें ताणें सरकार आसलेल्यानच सत दाखोवन दिलें कितें तें तो व्हड आकांत उतरून संवसारांत आखांत उतरोन आयलेले म्हळ्यार हेस ते संवसारांत जीवन आसतना बावडटा खातीर आकांत बावडटा खातीर निंदा बावडटा खातीर हिंसा हें सकड सोसून उतरोन आयिल्ले म्हणजे म्हळ्यार हेस ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी दवे केल्यात ते कशे दवे जाल्यात कोणा वरवीं ते दवे जाल्यात आज ते सर्गाक कशे पावल्यात शेळयेच्या रक्ता वरवीं तांकां दोन नितळ केलां कोणचोय सांत तुका दोन नितळ करिना भावा भयणी तुका आनी म्हाका दोवे नेसा जाय तर त्या शेळयेच्या रक्तांत तुवें आनी हांवें दोन नितळ जायचे त्या दाळ मात्र दोवी नेसन तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत तुज्या मोड्याचेर दोवी घाल्या री तुज्या तोंडाचेर दोवी घाल्या री तुका हांगा इगर्जे येतना दोवे नेसून आयल्या री तुज्या काजाराच्या रसपराक येतना नवे नेसल्या री कांय फरक पडना सरगार तुवें दोवी नेसा जाय जाल्यार तुवें आनी हांवें शेळयेच्या रक्तांत नायजे ह्या शेळयेच्या रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां दुयजे दोन नितळ जाल्ले ते कोणान सांगलें रगात वारून कुर्सार मोरून सडवंताने केली रगात वारून कुर्सार मोरून सडवंताने केली आपरा सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली आपरा सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली जेजू क्रिस्तो देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून आनी अशें तुमकां दुलांतर मुखार कितें जाता देखूनच ते देवाच्या सिंहासना समोर उबे आसात देखून त्या दाळ मात्र आमी सरकार देवाच्या सिंहासनाच्या मुखार उबे रावता दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची सेवा आनी त्या दाळात दीस आनी रात ससनाच्या ससनाक थंयसर ताची आमी सेवा करूंक पावतले सिंहासनार बसून आसा तोच तांची जतन घेता आनी त्या दाळ ताची सेवा करतना तो तुजी म्हजी आमचें जतन घेता कांयच कितेंच तें उणें आसचें ना तांकां ह्या फुडां तान भूक लागची ना हांवें सांगलां तुमकां त्या हातून गे कितें न्ही राज सर्गीचे देवा बापाचे परजळीत ते
तयार केलं आमकां देवान मोगान ते शाश्वत ते आमचे बेबिरांत ना सर्गार आजार कंत दोकुना देवा मुख लज तुका बोगची ना ते सर्व हुजी पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबार भूक तुका लागची ना ते वयल्या मळबार. देवच कितें करता? तांकां ह्या फुडा तान भूक लागची तान ना, म्हणले आसचे ना, भूक म्हणली लागची ना, सुर्याची किरणां वा दाव मारचो ना, वतांत काम करची गरज पडची ना. कशें हांगा पळय तुमकां आतां बसला आनी वडोवल्याकले मागले न्ही गे, दुसरे कडेन जाल्यार घाम पुसिचे हें पुसिचे तें पुसिचे न्ही गी. हांगा सकाळीं 8 ते 4 वरां मातसो कांय पुसूंक ना, मागीर सगळी रेती जाल्या उपरांत दर न्ही पुसूंक ना. हांगा कळ्ळें जाल्यार थंय थान भूक लागची ना, सुर्याची दाव दसची ना. कित्याक शिंयासनार आसलेली शेळी तांचो राखणो जातली. फळ्यांनी गे सिंहासनार आसलेली शेळी ताजी राखण जातली. तेच तांकां जीव दितल्या उदकाचे जरी सशी व्हरतली. पळ्यांनी गे कोण व्हरता? देखून त्या एका कंतरांत आसा न्ही गे, जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, तुज्या मोगांत हांव जियेता. तुवें रचलाय म्हाका, तुवें पोसलाय म्हाका, देखून संतोशा हांव. रायांचो राय म्हजो जेजू, दोनयाचो धनी सोमी जेजू. रायांचो राय म्हजो जेजू, धनयाचो धनी सोमी जेजू. शेळयांक पोसो गवळी जेजू, भुरग्यांक राखसो राखणो जेजू, भुरग्यांक राखसो. हांगा तो तुका राखता जाल्यार हांगा पयलेंच सांगलां, थंय पावल्या उपरांत दाव ना, तान ना, भूक ना, सुर्याची दाव ना, मात्र न्ही देवूच जातलो तुजो राखणो. तेच तांकां जीव दितल्या उदकाचे जरी सरशी व्हरतली. जीव दिता न्ही, देव दिता कळली जर उदकाची जर जीव दिता तसले उदकाचे जरी सरशी व्हरतली. आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडतलो. तुका ना ते रडोंक ना. हांगा रडा सरगार रडण्य म्हणलें, रुदान म्हणलं, विळाप म्हणलें, खायस खंत बेजारा इरारे म्हणली तरी वेगळी या न्ही. अरे ह्याच जागेर हें पुरो अवश्य तयार जालां, तुका वसोंक नाका गे. जाय म्हणून सांगतात आतां भितर बसून. भायर येताना खंय दुखायलेलें वरा म्हाका. हे मोतीक वराने भाव भयणीनो. देखीक हांवें सांगलें मेल्ल्या मनशाच्या मोड्याचेर तुमची दिश्ट कित्याक ना भावार्थान आमची दिश्ट थंयसर. तो थंय पावला गी म्हणलें, ती थंय पावल्या गी म्हणलें. सवाल कित्याक तुका म्हाका कळना. बदलाक हाका खंय व्हरतात, सिमिस्त्रेक व्हरून दी या खंय मेडिकल हॉस्पिटलाक व्हरून दी या कोणाक खंय जाय थंय व्हरून दी, आमकां कितें फरक पडला. हांव सर्टिफिकेट करिना बेनाकात. कित्याक तुमकां हिंगा गे बेजार आसा गे. हो मेला हाका खंय व्हरचें म्हणून. खंय व्हरना जाल्यार हांव सुकोवन गी ताटो जावंक पुरो, कुसोवन गी माती जावंक पुरो. तुमी कांय बी येवची गरज ना. कोणी तुमी लागीं येवची नात. वय की न्ही, सत की न्ही. हांव थंय वेतांगी म्हणलें गरजेचें. हांवें सांगलां ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು ಬೇಡ, ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗುವುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸು म्हणून सांगलां की ना. आमी नाही जाल्ल्या नाका जाल्ल्या कामांत हात घालता हांव गरज ना भाव. थाकाय उतार आसा. आकाश म्हजें सिंहासन, धन म्हजी, आनी त्या जेच्या पांयासानाचेर खंय जाल्यारय तुमकां पुरयेत. कोणें कांय करूंक ना. तें ताजें पांयासान. ही पृथ्वी कोणाची, ही भुमी कोणाची. देखून हांव पयल्यान सांगता म्हाका खंय जाल्यार खंय जाला. तुमकां खंय मोन आसा थंय म्हाका पुरा फरक पडना. तुमकां खंय मोन आसा म्हाका फरक पडना. हांगा फरक पडटा.
खंय आतां आयकलें न्ही गे थंयसर तान ना भूक ना आनी कितें ना सुर्याची धाव ना रडणें ना रुदान ना विळाप ना वय मू थंय वेचची तयाराय करया न्हय पोंडाक वेचची देखून हांवें जायते फावटी सांगलां उक्त्यान सांगलां आज सांगता सगळ्या संवसाराक कळोवन दे आमी दीस वेता वेता पोंडाक लागीं न्हय आमी दीस वेता वेता सर्गाक लागीं देखून आज तें चिंताप तुमचे थंय वाडे आनी सडे आनी तें करीचे जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयता आयका आपोस्तलाचीं कृत्यां आनी अवस्वर 13 आनी वळू 40 आनी 3 तावन आयका 50 आनी 2 पर्यंत आनी सभा समतस जुदेवा भितरले आनी आयल्या वर्स जुदेव धर्माक परतल्ल्या भितरले जायते जण पावला आनी बार्नबासाचो सांगात धरून गेले जिविताची वाट उक्ती जाताना ह्या फुडां संवसाराची वाट नाका बार्नबासा सांगाता वेतात पावला सांगाता वेतात दुसरीच वाट जिविताची वाट तांकां उक्ती जाल्या तांच्या फाटल्यान गेले कित्याक पावला फाटल्यान गेले कित्याक जेजू फाटल्यान ते वचूंक नात सवाल उदेवंक पुरो तुमकां हे कित्याक बार्नबासा फाटल्यान गेले आनी पावला फाटल्यान गेले कोरिंथांत पयल्या पत्रांत अवस्वर 11 वळी 1 कितें सांगता कोरिंथांत पयल्या पत्रांत अवस्वर 11 वळी 1 हांव जेजूचो फाटलाव करता देखून तुमी म्हजो फाटलाव करा म्हणटा पावल आयका देखून जशें हांव क्रिस्ताचो फाटलाव करता जशें हांव क्रिस्ताचो फाटलाव करता तशें तुमी म्हजो फाटलाव करा देखून बार्नबासा फाटल्यान कित्याक गेले पावला फाटल्यान कित्याक गेले तरी आमी आतां जेजू फाटल्यान वचोचें म्हळ्यार जेजू आमकां खंय दिसता की पण जेजूचो फाटलाव केल्ले आसात जाल्यार जेजूचो खरो मोग केल्ले आसा जाल्यार जेजूकच एकल्याकच समी सोडून आमी स्विकार केले आसा जाल्यार तांचे सांगाता त्या हिंडांत आसून तो पासवो सरो तो नितळ उदक पिवंक आमी फाटीं सरोंक नजो जेजूच्या हिंडांत आसले देखून हांवें सांगलें वन इन क्रायस्ट आमी क्रिस्तांव न्हय आमी क्रिस्ताची क्रिस्तांव आमकां केल्ले क्रिस्ताचो हांव जाला हें गरजेचें क्रिस्तांव आमकां केल्लें तुका ऑप्शन नासलें तूं हें करता आसतना पूण आतां तुका ऑप्शन आसा दॅट वॉज बाय नॉट बाय चॉयस पूण आज तुका एक विंसवण आसा क्रिस्ताचो जावंक आनी क्रिस्ताचो एकवटांत रावंक देखून आयका तांच्या फाटल्यान गेले ते धर्मदूत तांचे लागीं उलयले आनी देवाचे कृपेन थीर रावंक तांणी तांकां उमेद दिली पळय उलयतात मात न्ही देवाचे उतर दिवन देवाच्या कृपेन तीर रावा सतांत तीर रावा धर्मान नाका बाबेन ते धर्माक आयला देवाच्या एकवटान देवाच्या मोगान देवाच्या कृपेन देवाच्या उजवाडान देवाच्या सतांत आमी हें तीर रावया दुसऱ्या साबाता दिसा चड उणें सगळें शहरच देवाचे उतर आयकूंक जमो जालें पूण लोकांची केट पळोवन जुदेव मोसरान भरले कित्याक लोक जमो जाला पळय क्रिस्ताची वळख कशी जाता बँड वाजयल्या तक्षणांगी देवाच्या उतरा वरवीं मात्र बाब हांवें सांगलां तुमकां रोमाघरां पयल्या 15:10 रोमा चॅप्टर 10:17 क्रिस्ता विशयांत देवाचे उतार परगट जाल्ल्या वेळार मात्र लोक जमो जाता आयका तर संदेश ऐकल्या नेमती भावार्थ उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केल्ले नेमती संदेश आयकूंक मेळटा कोणाक परगट केल्ले नेमती आनी हांगा लोक कित्याक जमो जाला हे बार्नबास पावल आनी जेजूचे शिश्य कोणाक परगट करतात पळय आनी आमकां खंय जेजू परगट जाता थंय वचूंक जाय जे भाव भयणी खुशी व्हरता जाल्यार वचनाका म्हणना खंयसर जेजू परगट जाता खंयसर जेजूक महिमान जाता खंय जेजू समी म्हणून खात्री जाता थंयसर वचूंक फाटीं सरनाकात त्या इंडा सांगात आसोंक फाटीं सरनाकात पण आज आमी सुकोवन पडल्या फटवण पडल्या तुमी गेल्ल्या जाग्यार थंय जेजूक महिमान जातात की कोणाक जेजूक महिमान दितल्यांक महिमान जातात की पळया तुमी एक चिंता तुमच्या मतीन घाला वडोवन आमी आयकलें लेख मितनातलो लोक सिंहासना मुखार शेळये मुखार कोणाक महिमान दितलो कोणा मुखार सश्टांगी पडटलो आनी आमी पळय खंयसर वेता थोडे आसात न्ही हांगा तुमचे मदले एखादी सोमारा एक दीस मंगळार एक दीस बुधवार एक दीस तशें 7 दीस 7 कडेन हे गेल्ल्या कडेन कोणाक महिमान जातात म्हणली तुमकां तुमी सर आनी कोण आयुश्यान ते परगट जाता कोणाक ते परगट करतात
आनी हांगा बावल आनी बार्नाबास क्रिस्ताक परगट करतना लोक एकठांय जाता जमो जाता पूण हे मोसर पावता जुदेव कित्याक तांचे कोणी आयकना आतां कित्याक वत्तड कित्याक बंदड कित्याक वचनाका म्हणटात कित्याक तुमी थंय गेल्यार हांगा कोणी हांगा सगळे खाली त्या खातीर वचनाकात म्हणटात बदलाक वचनाका म्हणच्या बदलाक थंय मेळच्या बरें हांगा तुमी बरें करून दिल्यार कोणी येता ते आमकां संतोश आज हर एका जाग्यार हर एका फिरगजेंत हर एका सभेंत हर एका संस्थांत हर एका समाजांत अशेंत लोक सांगाता म्हणून जेजूक वळखता जेजूक आयकता जेजूक प्रगट करता जेजूक जर तर त्या प्रमाणे महिमा दिता तर व्हरतो संतोष म्हाका आज तेंचा वास येता आख्ख्या संवसारान कोणा वळखा जाय ताका वळखा जाय कोणा सतमान दिसी बुडोवंक वचनाकात बुडोवन तांकां क्रिस्तांव करूंक वचनाकात क्रिस्ताची करा हांवें कालच्या शिकवणे सांगला धर्मा विरोधी असल्यार तांकां सोड सोडा क्रिस्त विरोधी असल्यार मात्र तिके सत्राय घेया कोणी धर्मा विरोध असल्यार आमकां कांय फरक कोणी समाज विरोध असल्यार आमकां कांय फरक आमी कितें शाश्वीत घेयांगा पूण क्रिस्त विरोधी असल्यार फरक पडटा देखून ताका क्रिस्ताची जावंक तुमी वाट दाखया क्रिस्तांव जावंक न्ही आमच्या क्रिस्तांवचे इतले आसले तांचे लेख आसा की कोण आसलो कोण गेला कोण मेला लेख आसा ना आमकां संको नाका भाव भयणीनो पूण वो लोकां जमो थंयसर त्या लोकां जम्यांत तुवें आनी आमी आसाचे आनी जायत्यांनी आसाचे स जाती कातीच्या स भाशेच्या स देशांच्या स जनांगाच्या लोकांनी थंय आसाचे आनी कितें ताका महिमा दिसचे म्हणले कस चिंता तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आसाचे आनी त्या दाळ आमी क्रिस्ताक प्रगट करतना लोक जमो जाताना कितें जाता तितल्यार पावल आनी बार्नाबास कांय पाटी फुडें करिनासता तांकां धैर्यान अशें सांगी लागले देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली खंयची गरज खंयची गरज तुमची ही गरज न्ही तुमची ही गरज न्ही देवाचें उतर तुमकां देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची पयलें गरज तुमकां आसली कळीत करची ही गरज देखून हांवें जायते फावटी सांगलां Don't look for the nearest church, but the church which is nearest to the gospel, you look for it. खंयची इगर्ज तुज्या घरा लागीं आसा म्हूण सोदी नाका पूण खंयची इगर्ज या फिरगज पवित्र पुस्तकाक लागीं आसा ती सोद आनी तुका जिवीत मेळटलें खंयची इगर्ज खंयचो संस्थो या खंयची फिरगज पवित्र पुस्तकाक लागीं आसा ती सोद आनी तुका जिवीत मेळटलें आज तें सोदून वचा देखून तुमी कितले पयस पयस सोदून आयल्या तूं कालच्या रेतीरेक होन्ना व्हरतना आयल्यान बसार आयलीं 10:30 पावलीं आनी सांजेर म्हणाली ना फादर आनी पुटी येता ब्रेस्तर सांजेरूच येवन रावता शुक्र शेनवार दोनूय दीस रितीर करून आयतारा सकाळीं येता ये भाव म्हयने भाव राणी म्हणलो आयला तो टेलर बाल्या वनूरतान बायक कार येता तें आसा की तुज्या कुशीक बसला तो भाव बाळ्या वन्नुरतावन तो बायकार येता आनी ताका एक पांय तिके दूख आसा ताजो दोनी पांय सारके नात एक पांय सारको आसा आनी एक पांय तिके ताका बळ ना बाळ्या वन्नुरतावन बायकार खंय इगज नाय हांवें पळयलो व्हडली आसा करोड आनी करोड करसिल्ली आसा थंय पूण हांव गेल्या वेळार एक नर मनीस ना मुसी ना थंय तुमकां काट्टोना जाय की तुमकां जिवीत जाय आज काट्टोना बांदूंक येतात न्ही तुमी ती काट्टोना जाय की उरतात की देखून देवाचें उतर प्रगट करची ही गरज वाचती वळ देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली पयलें देवाचें उतर तुमकां कळीत करची गरज आसली पूण तुमी तें इन्कार कर सासनीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखतात जाल्ल्यान की कोण इन्कार करता कोणाक सासनीक जिवीत नाका कोणा सिमिस्त्रीचें जिवीत जाय ती मात इन्कार करतात म्हजी शिकोण आयकोनूच की म्हूण बसप आनीक हें जाता म्हजी शिकोण केन्ना आयकोनच आसता ताणें हाज्या स्टेटसार घाला फोंड बांदून विबाट नाकात ते पयशे बदलाक ताज्या बदलाक कितें बरें आदार आहा म्हणून नांव सांगूं नाका त्या ह्या जगाचें तो म्हज्यो शिकोण्यो पयलें जावन आयकोन आसा हांगा बरयलां कोणा सासनीक जिवीत नाका ती देवाचे उतार इन्कार करतात पूण तुमी तें इन्कार करून सासनीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखतात जाल्ल्यान जाल्यार आमी तुमकां सांगतांव
आनी हेर जातीच्या लोकां थंय परतत हांव. पळय न्ही, देखून कोण इन्कार करता तांची आमकां गरज ना, तांकां सांडा सोडा. पूण कोण ते स्विकार करता तांचे सशी वसा. देखून तुमचे जायती आयकनात. उडोली एका भयणीन सांगलें न्ही कुटुंबा चिंत हें खालें 3 पटी जेवता, हें खालें सगळो दीसभर सकाळचो सांज मुसर घालून बसताय म्हणून. कोण ते स्विकार करिना तांकां सोडा. कित्याक तांकां सासणीक जिवीत नाका, तांकां संवसारीक जिवीत जाय. पूण तुका सासणीक जिवीत जाय तर कितें करीत जाय? तशें करूंक सर्वेस्पुरान आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वेच्या पोंता पर्यंत बाच्यावेच्या हातेर तूं जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. उजवाड जावन तुका आनी म्हाका आमकां नेमला. जेजूनी म्हळें न्ही, तुमी संवसाराचो उजवाड. माथ्या वंजला 5:14 मॅथ्यू 5:14. तुमी जाय संवसाराचो उजवाड. एक पृथ्वेक सगळ्या मनशा कोळाक एक उजवाड जावंक तुमकां नेमला. आनी देखून कितें म्हणटा जेजू? तुमी संवसाराचो उजवाड. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उरना. पृथ्वेच्या पोंता पर्यंत बाच्यावेच्या हातेर तूं जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. देखून आमी जाय उजवाड. देवाचे उतार जावन आसा उजवाड. हांगा वस्तेरे तर केल्यार तुमकां कळटा तो उजवाड आसा देवाच्या उतरांत. तूं आपणायलाय तूं जाताय उजवाड. हेरांक काळो कांत आसलेल्यांक उतार तो जे सोम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश पांखून म्हज्या दिसपट्ट्या. पळया कसो उजवाड आमी जोडटा. जन्माचो उजवाड, मोगाचो उजवाड, कुरपेचो उजवाड, शांती समाधानाचो उजवाड, काकुलतेचो उजवाड आमी जोडटा आनी हेरांक तो दिवचे खातीर तुका नेमला. हें आयकून जो देव न्हय आसलेले संतोसले आनी देवाच्या उतराक तांणी महिमा दिली. कोण संतोसता, कोण महिमा दिता? पण जुदेव न्ही, हंकारी मनीस जुदेव ते स्विकार करिनात. जुदेव न्हय आसले देखून तूं उडोवले आमी आयकलें लोड लोकां जमो. उडास करा, एकाक एक लिंक करा. जुदेव न्हय आसले देवाचे उतर स्विकार केले त्या लोकां जम्यांत आसात. जात कात लेखी नासतना, देश लेखी नासतना, जनांग लेखी नासतना देवाचे उतर स्विकार केल्ल्यांक ते भाग. आनी सासणीक जिविताक नेमबल्ल्या सोमेस्तांनी सत मानले. कोणाक ते ससनाचें जिवीत देमान त्या खातीर नेमलां ते सत मानतात. कोणाक ते पावो न्हय ते सत मानिना. देखून तुमी कोण म्हणलें तुमकांच तुमी सर आमी तुमची जर्ती करिना. अशें सोम्याचें उतर त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारलें. कितें विस्तारलें? कितें विस्तारलें? कितें विस्तारा जाय? कितें विस्तारा जाय? खंयसर पुनरुरान मातगी, ह्या जिल्ल्यांत मातगी, राज्यांत, देशांत मातगी, अख्ख्या संवसारार सोम्याचें उतार कितें जायचें? विस्तारा जाय. पूण जो देवानी थोड्या भक्तिवंत आनी मंथनाच्या स्त्रियांक आनी शहराच्या मुखेस्तांक साळवायलें आनी पावला आनी बार्नाबासाचेर कटकाय उठयली. आतां आसात बावनी हें मुख्यान हें गरजेचें न्ही. मागणे काले हें मागणे केल्यार जेवंक मेळटा गी म्हणचे आसात. जेवल्ले काल्यांक ससनाचें जिवीत जोडटा ते. मागणे करून मेल्यार म्हणी उपाशी खंय येताय? जेवण पोट भरून जेवण 10 वर्सां वाचल्यार खंय येताय? आतां विंसोवन तुमच्या हातांत. मागणे कण उपास कण मेल्यार काय कूड मातयेक पूण आत्म पूण रांबरी बरें खावन आनी खावया आनी जेवया आनी मजा मारया म्हणून मान जे येताय साबार काल खंय येताय? हांवें सांगलां संवसारांत मजा मेल्ल्या उपरांतय. पूण आमकां हांगा संवसारांत सजा मेल्ल्या उपरांतय. तुमकां खंयचें केदाळा जाय तुमी विंसा. कित्याक हांगा स्पश्ट आसा तांकां साळवायले आनी पावला आनी बार्नाबासाचेर खटकाय उठयली. शेकी आपल्या प्रांतांतले तांकां धांवडायले. आनी धांवडायले न्ही सर्गीच्या राजा खातीर वावुरतल्यांक अवकाश ना, चान्स ना. ह्या तांकां कालें रावोंक ना, जियोंक ना. धांवडायले. तेदाच्या काळार तावन जावन आसा बांबयन. कित्याक ह्या संस्थेचो अधिपती कोण? हांगा वस्तेरे तर करा समजता गुंडायन. देखून संवसारांत देवाचें राज स्थापन जाल्लें ताका पळोवंक आमच्या बाप्पा सर्गीच्या मागण्यांत कितें जालां? तुजें राज आमकां येवं मेल्ल्या उपरांत गी संवसारांत. देवाचें उतार परगट करून तें राज संवसारांत जोडटा आसतना ते सगळ्यांक मेळोवंक अवकाश दिना हो संवसार सैतान. आज देवाचें उतार परगट जायनातल्या बरी आडेलां कोणें? तुमी नेनात देवसारान.
कित्याक स्वत परगट जाल्यार ताजो अंत माथेवाचो बांदिला अवस्वर 26:14 मॅथ्यू चॅप्टर 24:14 जर तर देवाचे उतर परगट जाले ताजो अंत जालो म्हणटा देवाचे उतर ऐका मॅथ्यू 24:14 आणि सोमेस्त परसांक सुमेस्त परसांक सतकळी जावचे सत कळी जावचे खातीर राजाची ई सुवार्ता राजाची ही सुवार्ता सगळ्या संसारान परगट सगळ्या जातली संसारांत परगट जातली आणि उपरांत येतलो अंत सगळ्या संसारांत देवाचे उतर परगट जातले उपरांत येतलो कोणाचो संसाराच्या अधिपती असो म्हणजे शैतान असो देवसार असो आणि ताच्या राजवडकी असो देखून आज त्या सैतानाक तुम्ही पाडाव करीचे ताका जर तुम्ही दुस्पाटायचे ताका तुम्ही नाश करून उडयचे जाल्यार एकच हातेर जावन आसा देवाचे उतर त्या देवाच्या उतरावरून आमी नितळ जाता मात्र न्ही जेजूचे खरे शिस्त जाता जेजूक सत मानून ताजो पटलाव केल्ल्या वरवीं आमकांय ताच्या शेळ्याच्या रक्तान तो धुवन नितळ करन धवे दगले नेसोन सर्गींच्या राजांत देवदूतां सांगता भक्तां सांगता भाग्यवंतां सांगता थंयसर देवाच्या भुरग्यांक सांगता साश्टांगी पडोवन ताची सेवा करूंक आमकांय देव फाव करतलो हें भाग देवाच्या वता स्विकार करून जेजूक सत मानून ताकाच आमी खरो नीज गवळी म्हूण स्विकार करून हर एकल्याने भाग जोडचे खातीर तसो सर पदवेदार देव त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां सर्वांक संपूर्ण सताक व्हरून पावोवन दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.